Like, subscribe, and get notified. कितें डेव्हलपमेंट जाता लोकां खातीर सुविधा दितात आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना आनी आमकां खंयच्या इंडस्ट्री हावसा कडेन प्रॉब्लेम ना पण तांणी जर आमचो बरो रस्तो आशिल्लो फोडून बरो असो सोडून गेला जाल्यार ती सारकी गोश्ट न्ही दॅट इज नॉट करेक्ट तांणी काम केलां परत असो तशें घालपाक जाय असो तसो रस्तो घालपाक जाय एक तर 5 वर्सां जालीं आमचो भितरलो रस्तो जावंक ना आनी ताज्याय फुडें वचून जो आशिल्लो तोय सगळो दिस इज नॉट गुड लॉजीक न्ही फॉर सम डेव्हलपमेंट यू आर डिस्ट्रॉईंग समथींग अशें जायना सो हे कोणाक तरी इन्फॉर्मेशन पावपाक जाय की अडानी गॅस पायपलायन घालतकीर हें आमची अवस्था अशी जाल्या रस्त्याची म्हणून आनी सगळें गोगाळच जाला आमचे कडेन वर्स्ट आसा कारण आमचो सामको नॅरो आसा रस्तो खणला हे अडानी पायपलायन घालपा खातीर रस्तो खणिल्लो एक तर हांगा रस्ते केन्ना करूंकूच ना गेल्या 5 वर्सां तातूंत ऑलरेडी रस्ते नॅरो आसा सारखे ना फोंडकुलां आसा आनी आतां खणून दवरल्या ते बी अडानीन पायपलायन घालपाक तांचें काम आशिल्लें खणला पायप घाला बरें आसा पण मागीर दे शूड मेक द रोड प्रॉपर न्ही की जसो आशिल्लो तसो करा आतां ज्या ऑफिशियल्सांनी तांकां हे परमिशन दिल्लें खणपाक म्हणजे तांची ड्युटी आसा न्ही पळोवपाक की तांणी रोड केला काय ना सारको खणतकूर हे आयला तांच्या बरोबर कोण ऑफिशियल्स येना कोण सुपरविजन करना खणला वयल्या वयर माती घाल्या गेल्या आतां पावस पडला सगळी माती भितर वता गाड्यो वतना टायर भितर वता आनी स्कुटरीन आतां कोण केन्ना हांगा पडत कांयच सांगपाक येना कळला नंतर फाल्यां उदक भरतले थंय आतां खबर आसल्या मनशाक कळटलें हांगा केलां नाजाल्यार कळना अशी बायक तेतून वतले आनी म्हाका ते हांच्यान काडपाक बी म्हाका भंय दिसता कितें म्हाजे धाकटे आसा ते गाडीचे फुडें रावल्ले आसता अशी प्रॉब्लेम आसतना इमिडिएट त्यांनी कितें करपाक ते केला त्यांनी सोल्युशन करपाक जाय ते आनी PWDचे काम न्ही तो दुसरो हांवें डामर घालतलो हांव काम करतलें अशी करपाक जायना सो त्यांनी कोणान केला पळय त्यांनी सोल्युशन घालपाक जाय सो सगळ्याचे गव्हर्मेंटा अंडर येता म्हणून तेजें काम म्हाजें काम म्हणून त्यांनी अशेंच रावतात आनी त्रास लोकांक जाता सो आमी सगळो पे करतात टॅक्स पे करतात जाल्यार असले हे सिच्युएशन आमी हांगा उरचें पडटा सो हें सारकें केलें तितलें बरें असलें पावस स्टार्ट जाला ऑलरेडी जाल्यार बी करपाक शकता त्यांनी सारखे जाल्यार तितले बेगीन केले तितले बरें म्हणून सारकें पूण ते बरें आसा पूण मागीर ते हे करून बंद करपाक जाय न्ही हाचे खूब त्रास जाता आमकां सकाळचे आमकां लेट जाता वचपा खातीर आनी आतां सद्याक 1 वे जाला आनी मेन म्हणल्यार कितें आतां पावसान हे सगळें वतली माती आनी मागीर व्हडली व्हडली खणकुलां पडटली उदक भरतलें जाता आनी 2 व्हिलराक प्रॉब्लेम जातलो ताचो त्या खातीर बेगोबेग अशें बंद करचें अशें housing board area and because of rain all roads are gotten mashed here while driving it's very difficult even for 2-wheeler persons it gives a pain to their neck back and it can create the issue of the backache and even for the 4-wheeler it's difficult to drive so we need to look at this area the road properly here and even the drainage of outside area so please do what you need to do. Watch on Herald TV.